गाईज वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज परतो एक लॉंग व्हिडिओ घेवन येता तुमच्या खातीर. आनी कित्याक म्हणल्यार आयज लायट ना आनी सामको बेजार येवपाचो आहा. आनी आयज 12 एप्रील. सो एक्चुअली आयज सावथ गोवा सगळं कितें रिपेरींग चालू आहा दिसता म्हणून तेंच्यांनी लायट काडला. अरावंड 7 o'clock काडलेली, ती सांजे 4 येता म्हूण सांगला. हांवें काल सगळी तयारी करून दवरली, मिरसांग वांटून दवरली, मागीर उदक बी भरून दवरला की इन केस की लायट ना जाल्यार उदकूय येना एक एकदां, ताका लागून उदकूय भरून दवरलां. आनी आतां जालें ऑलमोस्ट म्हाजें अर्दें काम. सकाळीं च्या पिवन बी सगळें जालें. आनी आतां नुस्तें उजरोवन दवरलां. खापां हाडलेलीं, खापाची कडी करपाची. आनीक स्पेशल कालवां कालवाचें सुक्का. तें कालवां सुक्का करीत जाल्यार चड बरें लागता रोस करचे पेक्षा. शीत ऑलमोस्ट करून दवरलां हांवें. आनी आतां इतलें उकडटा सारकें गरमेन, जायना. एक दीस लायट ना जाल्यार अशी परिस्थिती आमची. आनी पयलींचे देव जाणा कशें काडटाले ते लोक दीस. आनीक पळोवया आयज कसो वयता तो दीस म्हाजो. सामको आतांच इतलो आजून हाफ डे सुद्दां जावना, आतांच इतले गरमेन सारकें कितें जावपा लागल्या, कितें जाता म्हूण समजना. थंड उदक पितलें म्हणल्यार फ्रिजींतलें बी उदक, फ्रिजीक उदक दवरपाक याद ना पळय म्हाका. नाल्यार अशें डेली दवरतालें हांव. आनी कालूच दवरलें ना, उदक तापोवन मात दवरलां पूण फ्रिजीन दवरलें ना. सो आतां जालें सगळें तयारी, रांदता. शीत बी केलां, कडी वांटून दवरलेली आहा ती रोखडीच जातली चड, फक्त शिजोवपाचें उरलां. आनी कालवां सुक्का एक करपाचें उरलां. पयलीं न्हांवन घेता, जायना सारकें गरमेन. आयज थंडूच न्हांवचें पडटलें, लायट तर ना. उदक गिजराचेर तापता न्हू आमचें, चूल काय घातलेली ना भायर. सो आतां न्हांवपा वयता, मागीर येवन रांदता परतें. आयज म्हाका दिसता 2-3 फावटी तरी न्हांवचें पडटलें, हे गरमेन तर जावचें ना कशें. सो मेळ्या अशेंच असोच एक बारीक बारीक क्लिप्स हांव घालीत रावतलें आयचो दिसाचो, कसो वयता तो दीस विदावट लायट. सामकें बोरींगशें. सो मेळ्या आनी मातश्यांनी. आतां वयता न्हांवपाक हांव. आतां न्हांवन बी येयल्लें हांव, न्हांवन कडी केली आनीक सुक्का करपा दवरला. तुमी पळोवपाक शकता कितलो घाम येयलो तो गॅसी कडेन रावत जाल्यार. अशेंच सामकें गरमेन कितें आतां उकडटा. सो आतां जालें, सुक्का केलें म्हणटकीर जालें म्हाजें जेवण रेडी. आनी हो अजून येवना, येवचो आसा, तो भायर सरला. आतां येतलो तो, येवपाक भायर सरला म्हणटालो घरा कडेन. आतां तो येता म्हणटा येयले की आमी जेवन घेतली. आनी मागीर मातशें थोडें काम आहा म्हाका. तें थोडें क्रोशे टॉवेलाची ऑर्डर येयल्ली आसा, ती 2 करपाची आहा. मागीर ते एक टॉवेल करपाक एटलिस्ट म्हाका 5 ते 6 दीस अशें लागता. मागीर व्हडले टॉवेल आसत जाल्यार. मागीर कित्याक कंटिन्यू घेवन बसना न्हू, फ्री टायम आसता तसो घेवन बसता हांव दनपारचें जेवन बी अशें. म्हणून म्हाका मातसो टायम लागता. नाल्यार अशें जर कंटिन्यू जर घेवन बसत न्हू जाल्यार एक 2 ते 3 दिसां भितर जाता तें. म्हणटकीर आतां म्हाका मातसो टायम लागतलो तो करपाक. मदीं मदीं केन्ना चुकोनशें येता ऑर्डर. मागीर चडशें तितलें म्हाजें हें ना, एडवर्टायजमेंट केल्लें ना न्हू, म्हण आतां तितून फ्रेशर हांव. सो म्हाका तितलें आजून ऑर्डर येवपाक स्टार्ट जावना. मदीं मदीं वळखीचीं कोणीय आसीत जाल्यार, मागीर शेजारी बी अशें कितें आसत जाल्यारूच येता ऑर्डरी. सो आतां जेवण बी जालां म्हाजें, हो बी येयलो, सगळीं बसून जेवलीं आमी वांगडा. आतां पळया दनपारां कशें आहा तें भायर. सामकें वत कडक सारकें, भितर काळोख पडटा सामको, कितें उजवाडूच ना असो सामको. आनी ही पळयात दोगांय बसल्या कशीं. हे आसा ते स्पिली, हे फिमेल, आनी हो गुन्नू, हो मेल. हो 3दां शेणला, शेणून येता घरा कडेन परतो. तांकां बांदून दवरता, कित्याक मागीर ते गेले जाल्यार न्ही परती आनी घरा कडेन येयना. तो आनी एक दीस गेल्लो, वयल्यान उडी मारून गेलो. आनीक 2 दिसान कितें येयला रिटर्न. 2 दीस म्हणल्यार खंय गेल्लो कितें कांयच खबर ना. आमचो सामको जीव सामको हाल्लो. इतलो जीव घालता आमी तेजेर, तो ना जाल्यार आनी आमच्यान जायना. आनी भुरग्यां सारको जाता न्हू सामको पेट्स म्हणल्यार. आनी ते आतां आमी हाडलेले, तुमी फाटल्या विडियोज पयले आसतले. पयले आसता तुमी कशें आसले ते बारीकशे. आनी आतां पळया कशें जालें तें. अशें बारीकूच आहा ते, म्हणल्यार तेजे ते लेव खूब आसा न्ही, ताका लागून ते मातशे मोटे दिसता. आनीक सांगपाचें म्हणल्यार आजून लायट येयली ना. आतां ऑलमोस्ट 2 जाल्यार.
आनी इतली गरमी जाता भितर आनी अशी डेली अशी ह्या टायमार ना भायर वारें तरी मारताले. आयज लायटूय ना आनी भायर वारेंय मारना. कितें जालां देव जाणा. ह्या टायमार हांव सगळ्या उदक मारता कित्याक म्हणल्यार मातशी थंडसाण येता न्ही जमनीचेर मातशें उदक मारलें म्हणटकीर. पूण दनपारचें जेवलें म्हणटकीर सगळ्या उदक मारून घेता कित्याक मातशें मागीर थंडशें जाता. नाल्यार गरमेन आनी जायना हेजी वाफ सारकी हें जाता न्हू आनी तांकांय त्रास जाता माजरांक गरमेनी. तेंची लेव खूब आहा न्ही ताका लागून तांकां खूब त्रास जाता. पूण उदक मारलें म्हणटकीर ती बरी सारकी थंड सुशेगाद न्हिदता आंगणान सामकी. आनी मागीर वारें बी येता न्हू मागीर सांजे. आनीक सांगपाचें आनी कितें आतां सद्याक कांय काम ना म्हणटकीर विणपाचें आहा तें म्हागे तोरण न्ही सॉरी तुवालो आहा विणपाचो. तो आतां घेवन बसता. एटलिस्ट अर्दो तरी कंप्लीट करता. लायटूय बी ना न्हू आतां भायरूच घेवन बसचें पडटलें. फॅन काय ना गरमी जातली भितर म्हणटकीर आतां घेवन बसता हांव. तें मातशें कंप्लीट करता मागीर सांजचें पळयता भायर सरता खंय तरी नाल्यार जावचें ना तें एकूच जाग्यार बसून बेजारूय येता. पळयता बरें अशें आनी मागीर घालता भायर वचत जाल्यार विडियो एड करतलें हांव बारीकसो खंय वयता कितें तें. आतां पळोवया काम करपा वयता भितर मागीर मेळया. सो आतां ऑलमोस्ट 4:30 4:45 अशें जालां. आजुनूय लायट येयली ना. तेंच्यांनी सांगलेलें की पेपरार घातलेलें की 7 ते 4 म्हणल्यार येतली. 7 ते 4 म्हणल्यार लायट आसची ना. आतां ऑलमोस्ट 4:30 क्रॉस जाली तरी लायट येवना. तें आसता एक अर्द वर मायज हें जाताच न्हू तें. पळोवया आतां लायट कितल्यांक येतली. भितर सामकें बसलेलें हांव विणपाक सामकें गरमेन कितें जावपा लागलें सारकें उकडलें म्हणटकीर आतां भायर येयलें हांव. ऑलमोस्ट म्हाजो इतलो जाला हाफ जाला आनीक उरला. इतलें रोखडें जाता मागीर तेजे नंतर जें एक्सटेंड करता पळय मागीर आनी व्हड जाता पळय तो करपाक मातसो टायम वयता. आयज लायट नासलें बोवाळे अर्दो तरी जालो. आतां पळयता जाता तितले टायम बसता. चड वेळ बसत जाल्यार मागीर कमरांक दुखपा लागता म्हाका ताका लागून चड वेळ घेवन बसना हांव. 1-2 वरां बी बसता म्हणटकीर आतां इतलो कंप्लीट केला सद्याक मागीर उरलेलो पळयता जाता जाल्यार करतलें नाल्यार ना. आतां सद्याक कांय काम ना कित्याक कपडे बी हांवें कालूच धुवन घातलेले लायट नासतली न्ही ताका लागून कालूच रातीन धुवन घातलेले सगळे सुकले आतां. फक्त तें काडून घडी करपाचें उरलां इतलेंच. आतां जालें आतां च्या करपाची पिवपाची इतलेंच. आतां भायर सरपा आशिल्लीं आमी पूण ताका भाडें येयलें म्हणटकीर तो गेलो मातसो भायर सरलो. आनीक आयज खंयच वचपा मेळना आयजूय घरा कडेन वाज येता एक एकदां घरा कडेन रावपाक म्हणटकीर सद्या हे टायमपास करपाक हें तरी आहा म्हूण सांग नाल्यार पळोवपाचें. ओके सो दॅट्स इट. आयज हांगाच विडियो एंड करता. मेळया नेक्स्ट विडियोन आनी हांव अशेंच विडियो करीत रावतलें. तुमी म्हाका लायक करा म्हणजे विडियो लायक करा सबस्क्रायब करा आनीक असोच सपोर्ट दियात. देव बरें करूं.